डायरेक्ट उलयता गायज बिकॉज सकाळच्यान खूब कामां जाली आणि आता तुम्ही पळोवंक शकता लिटरली 1:05 जाली आणि माझे जेवण करून कांयच जावंक ना. आतां एक जुगाड दाखयता तुमकां. व्हडलो लॉस जाल्लो आसा म्हाका बट कितें तरी केलें आणि आयचो व्लॉग शूट केला हांवें. तो जुगाड म्हटल्यार पळय म्हाज्या सायडीनूच आसा. हियर इट इज. सी हे न्हू म्हाजें ट्रायपॉड वाऱ्यान म्हटल्यार हांव खंयूय दवरता बाल्कनीन, बेडरुमान, विंडोच्या सायडीन वारो असलो येता आणि देन इट फॉल्स ऑफ आणि हे जे आसा पळय ते हांगा स्टिक्ड आहले, कनेक्टेड आहले आणि मागीर हे तुटोन हांवें आतां ही जुगाड केली. ही आतां बडी लायली हांवें. खबर ना कितले दीस येतली बिकॉज खूब फाटी कितें कितें ट्राय करून फेविस्टीक लावन हे ते करून न्हू कांयच जायनासलें तेज्या म्हणून हांवें आतां ही अशी बडी लायली आनी जॉयंट केले. हायट वाडली, एक प्लस पॉयंट जालो, हायट वाडली बट खबर ना कितले दीस येतले ते. ओके, आयज आख्खो दीस हांवें म्हाजो नॉन मॉड्युलर किचन जो आसा न्हू तो सगळो वायंड अप केल्लो आसा आनी हांव तुमकां दाखयतलें कितें केलां तें. खूब चेंजीस केला. गृहप्रवेशाक जितले बीन कितें अशें मेळ्ळेलें म्हाका आयदनां एन ऑल ती हांवें यूज केला. हे पळय बॅकग्रावंड तुमी पळोवंक शकता. सो नाव फ्रंट कॅमेरा आसा, बॅक कॅमेरा करता आनी वन बाय वन सगळें दाखयता. मंथली हांव अशें क्लिनींग करतातूच. सो जें कितें नाका तें उडयता आनी जें कितें जाय तें दवरता एंड खूब खूब म्हटल्यार खूब कितें चेंजीस केले दाखयता तुमकां. ओके, चलो माय नॉन मॉड्युलर किचन तुमच्या बरोबर आयज हांव शेअर करता. सो कमींग फ्रॉम हियर हें हांवें तुमकां लास्ट व्लॉगान दाखयलें. हो मटिरियल हांवें म्हाका कितें तरी लायक कुर्ता टायप शिवपाक घेतलो बट शिवपाक पावूंक ना म्हणून आतां म्हटलें हांगा यूज करया म्हणून तो आतां हांगा यूज केलो हांवें. एंड हो वाज हांव चड करून डायनींग टेबलाचेर दवरतालें. तो आयज हांगा दवरलो. आयज न्हू 2 दीस जाले हांगा दवरलो. आनी ही म्हाजी फ्रीज जी आतां लग्नाक म्हाज्या 8 वर्सां जालीं म्हटल्यार फ्रिजाकूय 8 वर्सां जालीं आनी शिफ्टींग करून करून ताजी हालत जी आसा पळय ती अशी जाल्ली आसा बट भितरल्यान इट इज व्हेरी मच गूड. कित्याक कंपनी पळयात तुमी. ओके, कमींग टू दी नॅक्स्ट इज आयदनाचें स्टँड. ही आयदनां हांवें मेसी मेसी टायप दवरली, मातशी दवरली सारकी बट येस. ग्लासीस एक कळ्ळे, देन हे तोप जे रेग्युलर यूज जाता म्हाका, वाटयो, स्मॉल सायज प्लेट्स ना म्हाज्या फुड्यान. हे इतल्या सायजीचेच प्लेट्स आसा. देन व्हडली ताटां आसा. देन ती म्हाजी फेवरेट कायल जी आजुनी हांवें सोडूंक ना. जेन्नाच्यान लग्न जालें तेन्नाच्यान आसा ती आजुनी आसा. बाकीची आयदनां म्हजी नीव आसा, पन्नी आसा, एवरीथींग. ओके, हे जालें स्टँड. नाव हो जालो म्हाजो रगाडो. ओके, पयलीं हांगा हांवें एकूच बास्केट दवरलेलें लायक डबो हो विशाल मेगा मार्टांतल्यान आमी ऑयलाक लागून परचेस केल्लो बट आतां हांव ह्या कारणाक लागून यूज करता बिकॉज डबे बाकीचे सगळे रिप्लेस जाले. सो जे रेग्युलर यूज आसा तेका एक्स्ट्रा आतां हांवें हांगा केल्लो आसा आनी जे हांव केन्नाय यूज करता तें हांगा दवरलां. सो रेग्युलर युजाक म्हाका जें कितें लागता च्यायेक, देन चपाती करपाक, देन आनी कितें कितें खूब अशें लायक रेग्युलर पकड एन ऑल सगळें पळय च्यायेचें बीन. ओके, हें चपातीचें स्टँड, स्टँड म्हणटा, कंटेनर. ओके, दीस इज वेटींग फॉर मी. म्हाका ताक दिलो काकीन. आजुनी हांवें कांयच करूंक ना तेजें. आतां म्हाका तेजी रेसिपी करूंक जायी बट ती तुमच्या बरोबर शेअर करपाक पावतलें काय ना खबर ना म्हाका. हो रोल हांवें किचनाक ऑर्डर केलो. दाखयतलेंच हांव तुमकां नेक्स्ट व्लॉगान बिकॉज आतां हो व्हडलो व्लॉग जातलो म्हणून नेक्स्ट टायम हांव खंय स्टीक करूं म्हाका प्लीज कमेंट करून सांगात. हांगा यर ऑर यर वेर इट वील लूक बेटर. सो तुमकां फार व्यूय दाखयता हांव किचनांतलो. खंय म्हाजो स्टिकर न्हू बरो दिसतलो तो म्हाका सांगात. ओके, सो डॅट व्हिडिओ घेता आसतना तो स्टिकरूय दिसूंक जाय. आय थिंक की एक तर हांगा प्लग्स आसा ना जाल्यार शेगडेच्या वयर. ओके, नाव कमींग टू दी पॉयंट इज हांगा हांवें एक बास्केट टायप दवरलें जें बेश्टें सकयल पडलेलें आहलें. तातूंत स्पून्स दवरले, स्पुनाचें स्टँड आनी एक सेम मॅच आसा. तातूंत नायफ, लायटर, देन आनी कितें कितें जें आमी दोसाक बीन यूज करता ते व्हडले व्हडले स्पून्स हे ते सगळें आसा. कोनशाक मिक्सर आसता बाबडो एकटोच आसता हांगा. ताज्या बरोबर डेकोरेटीव अशें कांय ना. देन किचन क्लीन आसा म्हाजें. बॉटल्स बीन हांवें ऑयलाची आयज बरे भशेन क्लीन करून घेतली. अर्दो कानो उरलो, प्लीज कीप दॅट. आनी हे जे मनी प्लांट आसा ताजें हांवें उदक आयज चेंज केलें. खूब म्हटल्यार खूब तातूंत खळ जाल्ली आहली म्हटल्यार डस्ट इतली आसा. सो ताज्या वयल्यान उदका वयल्यान समजोवंक शकता आमी इनटेक कितली करता ती. सो हे मनी प्लांटूय आयज बरे भशेन वॉश केले. सो हो एक कॉर्नर जालो.
मिक्सराचो एक कॉर्नर, हांचो एक कॉर्नर, फ्रिजीचो एक कॉर्नर आनी स्टँड. कमिंग टू दी मेन म्हटल्यार खूब चेंजीस केल्ले आसा ते म्हटल्यार हांगा हे पळय. सो हे जे मिनी वाजेस तुमकां दाखयल्ले न्हू, सो सॉरी म्हाका एक फोन येयलो, हांव अटेंड करतालें. सो कमिंग टू दी मेन पार्ट इज, हो जो म्हाजो ल्हानसो खलबत्तो आसा जे हांव चड करून यूज करता, सो हांगा दवरलो. हे मिनी वाजेस हांवें घेतलेले, ओके. लास्ट व्लॉगान तुमकां दाखयलें. आनी हो स्पेशल कप आसा, समवन स्पेशल, हो गिफ्टानूच मेळ्ळो. सो हे भशेन हांव यूज करता. कपान इतले आमी कांय पियना, चाव बीन म्हाजी क्वॉन्टिटी कमीच आसता. देन हें न्हू आमकां गृहप्रवेशाक मेळ्ळें, सो म्हटलें आयज काडया. आनी इट इज लुकींग व्हेरी ऑथेंटीक, खूब बरें दिसता. सो एक हातून हांवें हांगाच ओपन करून दाखयता, मिरची पावडर घायला, एक हातून हांवें मीठ घायला, आनी एक हातून हांवें गरम मसालो, ओके. आनी कितले फॅन्सी आसा, हेजो कट बीन न्हू बऱ्या भशेन आसा, सो डॅट हे तिनूय कंटेनर भितर रावतले. आनी इतलें बरें दिसता. खूब दीस जाले चिंत्तालें हांव हेका काडून न्हू यूज करपाचें म्हणून. नाव कमिंग टू दीस, मदल्या काळान हांवें यूज केल्लें तेका, बट न्हू खबर ना कित्याक स्कीप केलें हांवें. मागीर ते रेग्युलर जे डबे प्लास्टीक आसता न्हू तेतूनूच यूज करपाक लागलें. बट म्हाका अशें दिसता की हांव विडियो एन ऑल करता, सो मातशें कितें तरी अशें फॅन्सी आसूंकूच जाय. सो हे ट्रान्सपरंट आसा, हितूंतल्यानूच तुमी पळोवंक शकता. हितून जिरें दवरला हांवें फोंडींग मारपाक, हितून सांसवां दवरला, एक हेतून कोरिएंडर पावडर, आनी लास्ट इज हल्दी. सो हे जे आसा न्हू ते कॉमन सगळे यूज करपाचे. ती लास्ट कोणशाक पडलेली आसा ती हनी, वीच इज ओरिजिनल. सो हांव थंयच दवरता केन्नाय म्हाका फेस स्क्रब करता आसतना, नाल्यार बाबूक खोकली येयली तेका लागून बीन यूज जाता. नाव कमिंग टू दी मेन्स, हे पळय परतून मिनीवाज दवरले हांगा, सो डॅट फॅन्सी दिसोनी. शुगर, ओके. देन वेलची पावडर अँड चावपत्ती. सो हे चायेचे फूल डिपार्टमेंट, आनी हे जे आसा ते जेवणाचे फूल डिपार्टमेंट. लास्ट हांवें तुमकां आतां येदो दाखयलें, हांव आतां ते यूज करपाचें आसा. हे देखून म्हाका न्हू गृहप्रवेशाक दिलें. सो ही एक बारीकशी प्लेट आसा आनी 2 कप्स आसा. आय एम थिंकींग की बाबूक तातूंत न्हू सकाळचे नाश्ता म्हटल्यार जे कितें आसा पळय तेजे फुडीज एंड ऑल, जे ब्रेकफास्ट नाल्यार स्नॅक बीन आसता न्हू ते तेतून दिवपाचें, सो डॅट तेकाय मातसो मूड येवनी न्हू खावपाक एंड ऑल. सो हे भशेन म्हाजो हो कॉर्नर जाल्लो आसा आनी आय एम लविंग इट, आय एम जस्ट लविंग इट. तुमकां कसो दिसलो तुमी कमेंट करून सांगात. अँड मदल्या दिसांनी हांव खूब गॅप घेतले तेका लागून न्हू तुमची भरपूरशी कमेंट आसली की दी तूं ऑनलायन कित्याक ना, कितें जालें, आय एम सर्चींग ऑन युअर इंस्टाग्राम फेसबूक. गायज हांव इंस्टाग्राम आनी फेसबुकार ना, सॉरी टू से. हांव चड करून ते यूज करिना. इंस्टा तर सारकोच यूज करिना. FB हांव मातशें यूज करतातूच, ना म्हणना हांव. अँड पळोवया युट्यूबार कितलें कशें कितें चलता तें, देन वी वील गो फर्दर स्टेप न्हू, मातशें मागीर फुडें वचया. बट आतां सद्याक हेच, ओके. सो हो कॉर्नर जालो. अँड शेगडी बीन बरे भशेन क्लीन करून, नॉट बरे भशेन ना, बेश्टें फटींग सांगचें ना. हांगा बीन हे पळय काल न्हू धूप घालता आसतना एक कोळसो पडलो आनी ताका लागून हांगा मातसो डाग तो वचत ना जालो. सो ही एक बकेट दवरता हांव वीथ प्लास्टीक. म्हाजें जें कितें वेस्ट आसता, ओले वेस्ट, उश्टें एंड ऑल, ते हातून घालता. 2 नळ आसा, तुमकां खबरच आसा. हो आमचो पिवपाचो उदकाचो, आनी हे बोरवेलाचें उदक येता, ओके. हे PWDचें हे बोरवेलाचें उदक. हो वायपर आसा जो हांव यूजूच करिना, केन्नाय यूज करता. म्हाका रिप्लेस करूंक जाय बिकॉज ताजें जें सकयलचें इलास्टीक आसा न्हू तें म्हाका लायक ना. एक्वागार्ड वी आर यूजिंग इट, आनी तातूंतलें उदक पिता गरमीच्या दिसांनी. तर थंडीच्या दिसांनी खबर ना कितें जातलें तें, वी वील बॉयल. बट आतां सद्याकात बाबू ना म्हणून हम इससे ही काम चला रहे हैं, सो डॅट गॅस मातशी बचत जावनी. देन कमिंग टू दी माय मिनी वाज. हांगा एक सोबीतसो मिनी वाज दवरलो, क्यूट दिसता, इतलो बरो दिसता हो म्हणून हांगा दवरलो. अँड हो म्हाजो कंटेनर जो डिश वॉशराचो बीन आसा, तितून कातें आसा. कातें हांव एक्चुली सेपरेट दवरता हातून, कळ्ळें. सो हो ऑलरेडी यूज केल्लो, आनी हे 2 अशेंच दवरता हांव. म्हटल्यार न्हू हेतून कितें जाता, जो आमचो सोप आसता न्हू तो सारको वेट अशें म्हटल्यार उदक अशें उरना. हांगा म्हजें जे वायपिंगाचे क्लॉथ्स आसा ते आसता. हो म्हाजो माठ जायत्या फाटी हांवें तुमकां दाखयलो, थंड उदक, चिल्ड उदक, फ्रिजीची आनी गरजूच ना. मार्टान उदक रिफील केलें दिसता, हय आसा. सो आतां आनी एक सरप्रायज. हो न्हू हांवें वेट मॅट घेतलो, सो डॅट जेन्ना बीन हांव थोडीशीं आयदनां धुतलें, ओके. एक्चुली म्हाका बॅच वायजूच धुवपाची संवय आसा, लायक सगळें इकट्टा जातकूच मागीरूच वॉश करता हांव. बट जेन्ना थोडी
आयदनां आसतली तेन्ना हांव हें मॅट यूज करतलें. ओके. आनी इतले फॅन्सी दिसता हेजे वयली डिझायन बीन म्हाका खूब लायक जाली म्हणून हांवें ऑर्डर केलें. सो हांगा आयदनाचो कॉर्नर आसा एंड आजुनूय ब्लॉग काबार जावंक ना. हांगा हांवें जें कितें म्हाका कितें तें पॉलिथीन बॅग्स जाय न्हू ते हांगा घुसोवन दवरता. हांगा नाल्ल दवरला, देन आनियन आसा, लसूण आसा, आलें आसा भितर. मागीर हांगा बॉटल्स. नॉन मॉड्युलर किचन, हेका डोर्स विंडोज कांयच ना, सादें सिंपल आसा. आदळी आसा, कुकर आसा व्हडलो एंड खाली बॉटल आसा. देन कमींग टू द नेक्स्ट पॉयंट, हांगा न्हू सगळें कडधान्य आयज हांवें कितें केलें, डब्यांनी आहले न्हू ते सगळें हांगा भरून दवरले. सगळें म्हटल्यार ईच एंड एवरीथींग एक एक डब्यान पुसून बरे भशेन धूळ बीन ताज्या वयल्यान झाडून न्हू भरून दवरली. हे पिंप आसा, तितून उदक नासता म्हजें, बट तांदूळ दवरता. हो आमचो न्हू खजिना डबा. कसले खजिना दाखयता तुमकां, बिस्किट्स एंड ऑल हेतूनच आसता सगळें. मखाने आसा. देन हांगा डबे दवरले, हांगा पिठाचे डबे, हांगा खबर ना कितें कितें आसा भितर. सो हांगा न्हू स्टीलचे जे अनयूज डबे आसा ते बीन कोणशाक सगळे नाका नाका आसले न्हू ते थंय मारून दिले. हांगा 2 टब आसा जेतून हांव जे केन्नाय यूज करता ते हेतून दवरले, केन्नाय चुकोन यूज करता ते. आनी जे रेगुलर यूज आसा लायक लाटफळे, देन तवो आनी कितें कितें कुकराचें स्टँड आसा, धाकटो कुकर आसा, सगळें आसा भितर, सो डॅट मेसी आसूंक जायना. सो हे भशेन कितें तरी आयडिया यूज करून न्हू तुमी तुमचे जे कितें वस्तू आसा पळय ते दवरूंक शकता. सो दीस इज माय फायनल लूक गायज ऑफ माय किचन. कसो लायक जालो तुमकां आनी कितें म्हाका चेंजीस करूंक जाय, कमेंट बॉक्स इज ओपन फॉर यू ऑल एंड यू ऑल कॅन जस्ट कमेंट करूंक शकता. दीस इज माय फेवरेट कॉर्नर. चेंजीस बरेच जाल्ले आसा हितून आनी न्यू कितें तरी आयदनां येयली म्हणटकूच आनी बरें दिसता तुमकां दाखोवपाक, ताका लागून झूम करून करून दाखयता. एंड येस, कितें चेंजीस आसा जाल्यार प्लीज सांगात. ओके. सो दिस इज हाव माय नॉन मॉड्युलर किचन इज. फायनल फूल लूक कशें दाखोव हांव, म्हाका एंगलूच मेळना कशें दाखोवपाचें तें, बट स्टील आय एम ट्रायींग. ही एक सायड म्हाका स्टिकर खंय लावपाचें तें म्हाका प्लीज सांगात. ओके.